मीडिया मन का मोतिया जाऊना सकल करंग पड़ने जाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखवून फिरून टीव्ही खोलतो तुमची वाढ इश्टानो आयच्या मणकामत्या कार्यावळीक तुमकां समेजताक माय मोगाचो आनीक उर्बेवरींत येवकार. आयच्या ह्या कार्यावळींत एक वेगळे तरेची काणी तुमच्या मुखार सादर करपाचो हांव प्रयत्न करतां. आनी हो तियात्र म्हटल्यार वाल्टी हालींच रिलीज जाला, लोकां मुखार तो गेला आनी लोकांनी पळयला ताणें जाता ते भशेन मानून घेतला. म्हणटोच ह्या तियात्राचेर आमी थोडी भोव भासाभास करूंक वेता आसतना ह्या तियात्रांतलो अर्दो कुटुंब म्हजे बरोबर आसा, सगळे येवंक नाता तरी आसतना ह्या अर्द्या कुटुंबा बरोबर थोडी आमी भासाभास करुया आनी तांचे विचार ह्या तियात्रा वयर आमी आयकून घेवया. तुमी आसात न्हय तयार? जे एल सी प्रोडक्शन हांच्या आसऱ्या खाल जालेलो हो तियात्र वाल्टी. तर हातूंत आमचो जो आसा, तर जो बाब ह्या तियात्रा वयर तूं कितें सांगूंक सोदता? तियात्र एकदम बरो भरपावळीन आनी शो जाला ताचेर करपानूय बरो जाला, कांतारांय बरीं आनी चडशे कलाकार नवे आसले, देवतोन तूं एकलो आसलो आनी हांच्या बरोबर काम करपाक आनीक उमेद आयली. कित्याक ना अशे वा आंग मारिनासले, ते बरे उमेद दाखयताले, बरे उर्बेमत भुरगे ते आनी ह्याच खातीर चड आमकांय उमेद चडली हे तियात्रां नाचपाक. पयलो आमचो तियात्र जाल्लो पॉलिटिशियन, बरो गेल्लो, लोकांनी मानलोलो आनी आतां आमगे वाल्टी लोकांनी जायत्या जाण्यान सांगला शो बरो आसा म्हणून आनी आमगेले न्यू कलाकार बरें काम केलां आनी कॉमेडी भरपूर आसा. आमी चिंतात फुडें बरो वसोंक आनी आमगे शो आसा 22 तारखेक लोकांनी येवन चोयचो आनी मुखार आमकां आनी उर्बा हाडची उपरांत शो करूं. हय, खरें म्हटल्यार जी एल सीचे वांगडी तिगूय वांगडी जायतो तोकोस घेतात, जायतो भार घेतात आनीक जायत्या नव्या कलाकारांक आपल्या संगाताक व्हरपाचोय प्रयत्न करतात आनी लोकांक कितें तें बरें आसा तें दाखोवपाचोय तांचो यत्न आसता. तर ह्या खिणांत म्हजे बरोबर हातूंतलो एक खडेगान कलाकार झिको आसा. तर झिको तुजे थोडे अनुभव सांगशी? गेल ते तियात्रा पॉलिटिशियन हांव फकत कांतरां म्हणपाक आसलेलो. ह्या तियात्रान मातशें एक एक्सपिरियन्स मेळ्ळा म्हाका की एक मेन रोल एस करपाक ट्राय केली हांवें. तुमकां बरो लागलो जाल्यार तुमी येवन सांगचें म्हाका मागीर पळोवन तियात्र. हय, म्हणटच ह्या जो तुजो कॅरेक्टर आसा, एक हिरोची भुमिका, हिरो म्हटलो काय ना, फकत मोग करणार हिरो असो न्हू, पूण एक वेगळी एका कुटुंबाक एक वेगळी दिशा दिवपाचो तूं प्रयत्न करता, तुज्या भुमिकेंतल्यान तूं प्रयत्न करता. झिको तुजो एक खंयचो डायलॉग? तो एक डायलॉग चेतन बाबा, हांव तुकाच म्हणटा तो डायलॉग. डॅडी म्हणटात दारार मार आनी तें दार तुका उगडटलें, आनी आमी कितलो तेंप दारार मारलो आनी देवान जेन्ना आयज आमकां ही संदी दिल्या जाल्यार तूं फाटी सोदताय. हे असलो डायलॉग, ह्या डायलॉगाचो ताणें स्वाद घेतलो, हो डायलॉग ताका आवडलो, देखून ताणें हो तुमच्या मुखार सादर करपाचो प्रयत्न केलो. आमी थोडीं खिणचित्रां तुमकां दाखयतले, हातूंत इलोय दुबाव ना, पूण ह्या कलाकाराक जो वॅलेन्सियो म्हणटात ह्या कलाकाराक तुमी एके वेगळे भुमिकेंत तुमकां दिश्टी पडटलो, पूण ताच्या तोंडांतल्यान थोडे मोव आमी आयकून घेतलें जाल्यार तुमकां पयलीं कुस्तार पडटलें, पूण आयकल्या उपरांत आनी ताका पळयल्या उपरांत ताचो अनुभव आनी ताचो तियात्राचो रंग इतल्या पासत म्हणटा ताचे भितर जायते गूण आसात. ह्या गुणांक ताणें वेगवेगळे पद्दतीन रंग दिवपाचो प्रयत्न केला. तर वॅलेन्सियो बाब, तुजे अनुभव? प्रयत्न केला त्यातून बाब, आनी ते प्रयत्न फकत सुफळ जाता जेन्ना लोकांक ते मानून लोक ते मानून घेतात. हो जावन आसा म्हजो दुसरो सिजन जी एल सीच्या बरोबर आनी एक खुशालकाय, वेगळीच खुशालकाय भोगता तांच्या बरोबर काम करूंक,
कारण दुसरे डायरेक्टरां बरोबर हांवें काम केलां. थोडे थोडे सपोर्टीव आसना, पूण हे GLC प्रोडक्शन्स खूब सपोर्टीव. केन्ना कितें सांगलें हें करया तें करया म्हणल्यार सदांच रेडी आसता. आनी ह्या तियात्रांत जी आमची एक्टरां आसात हे फावट आनीक पेजाद आसात. गेले ते फावट आमकां तूं आसलो, डिकॉस्टा आसलो, हे फावटी तो ना. पण हे फावटी एक नवो खांबो आमकां आयला, जो शेरॉन शार्मिला आमचें आसा आनी जॉनथन तो कांत्रां जिको, सगळेच बरे तरेचे आसात. आनी एक उमेदशी भोगता, कारण जेन्ना जितले फावट आमी तियात्राचे माचयेर चडटा म्हाका एक सदांच हुंवें दुसऱ्या तियात्रिस्तांकूय आसता एक उमाव घेता हांव माचयेचो. ताका एक खेरीत सिग्निफिकन्स आसता म्हजे नदरेन, कित्याक ती माची जावन आसा आमची मांय. आनी ताका सदांच आमच्या काळजांत आमी वयर धरूंक जाय. आनी होच प्रयत्न हांवें ह्या तियात्रांत केला. शैना, तुझ्यान जायना अशें कांयच ना. जाणा, तोच म्हजो फेवरेट डायलॉग ह्या तियात्रांत. अशें जालें की आजुनूय म्हाका हांसोंक येता. जेन्ना स्क्रिप्ट आमी रीड करताले, आमचो किबोर्डिस्ट आसलो फ्रँकी, म्हणपाक लागलो पार्ट एकदम बरी आसा, फकत एक प्रॉब्लम लागला. आमी म्हणलें कितें, शायना म्हणटा तें म्हजे बायलेचें नांव म्हणूंक लागलो. हय, आतां आमचे बरोबर आमी GLC नांव वॅलेन्सियन काडलां. आनीक जुजे लुकास आनी क्रासियन हांचे हे GLC म्हटल्यार तिगांची नांवां म्हटल्यार GLC. तर हो तियात्र मुखार व्हरोंक तुमी जेन्ना तजवीज केली आनीक आमचो तुमकां सांगात मेवलो, ह्या तियात्राचो एक शो लोकां मुखार आमी सादर केलो, तुजे थोडे अनुभव? आमी लोकां मुखार शो केलो, पूण लोकान सगळी बरी रिस्पॉन्स दिली आमकां आनी लोकांक मानून गेली आमगे स्टोरी अख्खी फूल बरी आहा म्हूण. पूण आमगे ते अपकमींग भुरगे, पूण आतां ऑडियन्सान लोकांक आमी मानून घेवपाचो आनी आमगे शो मुखार व्हरपाचो, वचोन लोकांक सांगपाचे शो आमगे बरो आहा, स्टोरी बऱ्यो आहा. ते आमी सगळे आमी म्हळ्यार जायना, पूण लोकांक सांगूंक जाय, कित्याक स्टोरी आमगेली आनी आमी म्हणत म्हळ्यार बरें दिसना तें, पूण लोकांक सांगूंक जाय आमगे GLC जावं वायट इतिहास बरो आहा स्टोरी, हे वचोन पळया म्हूण. पूण तुका कोणाच्यो भुमिका बऱ्यो लागल्यो, कोणाच्यो भुमिका तुका आवडल्यो? म्हाका मुगे सगळे आर्टिस्ट कलाकार सगळ्यांची वमटी बरी आसा. आमच्या मध्ये जायती बायल कलाकारां आसात, तरी पूण आमच्या बरोबर ह्या खिणांत शर्मिला एकटेंच पावलां. अजूनही तांकां ट्रेन मेळोंक ना, तरी कांय पर्वा ना. शर्मिला बाई, तुजे थोडे अनुभव? त्योतून बाब, हांव सोदां GLC प्रोडक्शनाक काम कोतां, तेंगे तियात्रां नाचोतां. आनी ते GLC म्हणचे ते सोदां मोगाळ आनी हालतिकायेचे मनीस, तेंगे तियात्रां सोदां म्हाका काम करूं लायक जाता. आनी हे तियात्रां हांव एक गरीब वस्तोरेक काम कोतां आनी तुगे घरकान जाता, आनी तो रोल करपाक म्हाका खूब लायक जाला. जिणेनूच एकटो सांडला जाल्यार एकटो भोंवक आनी कसली भिरांत शर्मिला. जेन्ना देव आपयता तेन्ना एकट्याकूच वचूंक जाय न्हय?
होय, खरेंच ह्या जायत्या डायलॉगांक जायतो बेज दिल्या उपरांत, ह्या डायलॉगांक आमी न्याय दिल्या उपरांत ही काणी लोकां मुखार गेली. तर जोनाथन आमचो एक खडेगान खांबो कांतारां म्हणटा आसतना जायतो घाम वारयता आनी आपली बऱ्यांतली बरी भुमिका लोकांक दिवपाचो प्रयत्न करता. तर तुजे अनुभव? हांवें जे एल सीक नाचपाक लागल्यार फकत एक वर्स जाता, आतां हांवें दुसरो सिजन ताका हांव नाचता. हाच्या पयलीं हांवें जायते शो केल्यात, पूण जे एल सी असले हांवें पयले पाटी डायरेक्टर पळयात जे सगळे मोगाळ आसात, तशेंच सपोर्टीव, लायक नवे कलाराक चान्स दितात. तशेंच तूं, मागीर आमचे वेलेन्सियो, मागीर जेव्हा तांचे पयल्यान पडून हांवें जायते एक्सपिरियन्स पासून पळयलां. पूण गेल्या त्या वर्साक हांव चेड्याची भुमिका करतालो, पूण आतां हांव कांतरां आनी एक ड्रग एडिटाचो एक ल्हानसो एक रोल करता. हय, तुम्ही सगळ्यांक कीड लावपाचो प्रयत्न केला, तुम्ही ड्रग्स देऊन कितलो तेप हे काम चलयतले तुम्ही, बंद करचो ना? खरेंच ही ड्रग्सांची आमी उगडास काढलो काय ना तो बरोच भिला, कारण पुलीस बिलीस इके हे पळोवन येत म्हण. पण हे सगळी कला आणि ही कला मुखार वता आसतना आमी आमच्या काळजा मनान जे समाजान कितें वायट जाता ते आमी तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करतात. डॉक्टर, म्हजो ब्लड ग्रुप ओ पॉझिटिव्ह, हांव माझ्या इश्टाक माझी किडनी दिवक तयार असा. पूण तुझो इश्टाचो ब्लड ग्रुप जावन आसा ओ पॉझिटिव्ह, ताका दुसऱ्याची किडनी लागना, हाली ताच्या ग्रुपाची किडनी दिल्यार ताका लागतली, ना तर त्याची कोटी रिचेक करू शकता. होय, तर एक जी एल सीचो खांबो लुकास, ही भुमिका करूंक आमच्या संगताक खरें म्हटल्यार आमी व्हडले भाग, कारण प्रोड्युसर जायते पावटी भुमिका करिनात आनीक ह्या वाल्टी तियात्रांतल्यान ही भुमिका करूंक तुका संदी मेवली. तर तुजे थोडे अनुभव? हय, सांगपाचें म्हणल्यार उमेद आसता जायते करपाचें, पूण टायम मेळना, कित्याक आमकां सगळे दुसरे कारभार चोवपाक पडटा आनी त्या खातीर आमकां कन्स्ट्रक्शन दिवपाक मेळना. सो आमी चडशे आमी तिगोय एक्टर्स पयले आमी आनी धा तियात्र बरयल्ले आनी आमी तितून नाचताले, पूण आमचे आज सायडी रावले, कोण स्टँड बाय, सपोज कोणाक कितें जाता आनी कितें जालें जाल्यार वी आर ऑलवेज देर. बट आमगे मेन येतो म्हणजे तियात्रांत बरोवपाक आमी एक अपकमींग पळय आहात, तेंक सगळ्यांक वयर काडपाक आमगे पयलोसान एक हेतू जावन आसा आमच्या गांवच्या भुरग्यांक वयर काडपाक, आनी त्या खातीर आमी हे तियात्र बरयताय. आनी हो आमी एक तियात्र बरयलो आठवेच तरेचो तियात्र, एक गोऱ्याब्याचेर आटोपलेलो तियात्र, आनीक ह्या तियात्राचेर म्हाका दिसता आमचे जायते जाणांक लायक जाला. आमकां हे फिडबॅक मेळ्ळो त्या प्रमाणे जायत्या जाणांक लायक जाला, तुमची स्टोरी बरी आहा हें फिडबॅक आमकां येयला आनी हेजेर आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें ह्या तियात्राचेर. आनी आमकां हातरी आहा जर तर लोकांनी दुसऱ्यांक सांगली जाल्यार हो तियात्र आमकां फुड्यां व्हरपाक आनी जायते चान्सीस आहाय. आनी सेकेंड म्हणलें जाल्यार तुमी आतां उलयल्या त्या प्रमाणे आमी केन्ना आमच्या एक्टरांक आतां एक्टर अशें आनी कोण अशें म्हणून केन्ना दवरना. आमी हालीं ते आमच्या घोऱ्याव्याचे एक सारके हे अशें आमी बराबर भोंवपी. ऍम्ब्युलन्स आपण
इश्टानो, तुम्ही थोडे क्लिप पळल्या उपरांत तुमकां जिवाक बरें जालें आसतलें, सू जालां, कांय दुबाव ना. तर आमचे कलाकार तयार आसात, आमचो हो कुटुंब म्हणटस आमच्या कुटुंबातले दर एके वांगडी एकामेकांक समजून घेवन आपलो वावर मुखार वतात. म्हणटच ह्या खिणांत कांतारच्यो चार ओळी लायव कश्यो आमचे ऑडियन्स आयकूंक रावताले, तुमची तयारी आसा? सगळ्यांकूच पडे हेच रे चलता, शिंपाक वालोर ना पयशे सोदता, वयले गोंयांत येवन पोटरे भरता, तुम्ही रेडे मरे रोकडेच लंडन धांवता. बाबा बाबो बाबा बाबो, गोंयकार झाला भोंडो, को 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 को, कुटार पडटलो खोंडो, सो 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 सो, जाप काढल्यार फोटा सोंडो, ले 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 ले, दिसता दुकरी चोलेंडो, ये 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 ये, चड उलयता तू येंडो, बे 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 बे, चिरतलो जसो बेंडो, शे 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 शे, पयशाचो लायता शेंडो. ओके, हेच खरें तियात्रीसपण, हीच खरी खुशालकाय, आनी हातूंतल्यान जायतें बरेंपण येता, जायतें आमच्यांनी घडूं येता. म्हज्या इश्टान तुमकां इतलेंच सांगता, हे तेगूय जे आमच्या मुखार हातूंत दिश्टी पडटात, जे कांतार म्हणलां, तूं तांकां आतांच कांतार दी आनी थोड्याच वेळान ते तियात्रांत म्हणूंक जाय जाल्यार ते तयार. आदी जे तियात्र जाताले, ह्या तियात्रांनी हे असले आमकां पळोवंक मेळटाले, कारण जे बाजारांत कितें जाता तेन्ना तितली प्रिंट मिडिया तितली पावनासली, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया तितली पावनासली, हे ह्यो गजाली नासल्यो. तरी आसतना खंयच्या तिंट्यार जावं खंयच्या गांवांत कितें जालां तें तियात्रांतल्यान कांतारांतल्यान लोकां मुखार सादर करपाचें, त्या काळाचे तियात्रीस कोत्ताले, आनी तो उगडास तुमी ह्या खिणांत करून दाखयला. कित्याक हांव जाणा आमची निमाणी एसआय जाली, तरी आसतना ला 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 करून म्युझिशियनाक ट्यून दिलो आनी तियात्राक हें कांतार भायर सरलें. खरेंच तुमकां शाबासकी. एक दोफा मा टेलर आख्या गांवांत व्हडलें नांव, जाणटे पासून म्हणटाय म्हाका हॉटेल लयता, ही पोके फोगेट पिकार जाता देंव ताकू रासांव, आपलें गिराकांव वोडटा म्हणोन घेवन आयलां केस्तांव, आपलें गिराकांव वोडटा म्हणोन घेवन आयलां केस्तांव. शर्मिला, खरेंच तुज्या काळजा मनान तुका कांतारां गांवक आवडटात? होय. कित्या पासून? म्हाका एकदम खुशी कांतार म्हणपाक. सदां अशें करून तियात्रां एक्टर कांतार म्हण तेन्ना म्हाका एक वीश आसलोली कांतार म्हणपाक, आनी आतां ती वीश पूर जाली. शुअर शुअर, म्हणजे ह्या फुडें आनी तूं तियात्रांनी कांतारां म्हणचें ना म्हणटालें. वा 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 वा, स्टार्ट केलो ना स्टार्ट केला. तर ताची उर्बा वाडल्या आनी खरेंच हीच उमेद ह्या कुटुंबान सोंपेपणी, हांवें म्हणलां जीएलसी प्रोडक्शन म्हटलो काय ना एक कुटुंब, आनी ह्या कुटुंबांतल्यान ह्यो जायत्यो सवलती नव्या कलाकारांक फावो जातात. हांव शर्मिला नवे कलाकार म्हणना, पूण कांतारांच्या मळार ते नवे, हातूंत इल्लोय दुबाव ना. आमचो खडेगान ज्यो ज्यो, तुजो तुवें ह्या तियात्रांत जायते व्हडले व्हडले डायलॉग सारके फोडून उडयल्यात, म्हणटच म्हजेर फोडिनाका, पूण पूण एक तुजो डायलॉग. सदांच म्हज्या घरकान म्हजे कपडे आनी म्हज्या ऑफिसान वचपाची वस्तू तयार दवरताली, पूण आयज कशें विसरलें तर म्हजो टाय. शेरोन शेरोन, म्हज्या मोगाच्या घरकानी खूंय आसा, म्हजो टाय कशें विसरलें तूं? म्हणटच तो टाय मारता न्हेसता म्हूण शॉर्ट पॅन्ट घालून आसता. हय, हातूंतल्यान ह्या तियात्रांतल्यान जायतें बरेंपण आसा, तें म्हटल्यार कॉमेडी, हे विनोद घडोवन हाडूंक नात, चालत्या जिवितांतल्यान ते विनोद घडटात आनी ताचेर लोक जायतो खुशाल जातालो, जायतो ऑडियन्स हांसतालो. जेन्ना सावियो ही कार्यावळ रेकॉर्ड करतालो वा तियात्र रेकॉर्ड करतालो तेन्ना सावियोनूय पळयलां, म्हणटच आमकां हीच खुशालकाय, हेंच आमचें दायज, हेंच आमचें मोठेपण. तर जीएलसीच्या तेगूय खांब्याक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक असली सोंपेपण आमच्या कलाकारांक फावो केलें आनीक ह्या कुटुंबांतल्यान जायत्या कलाकारांचें उदार पसण जालें म्हणू येता, कारण जे गूण आंगात आसात ते भायर सरपाचो वो ही संदी तुमी सोंपेपणी तांकां फावो केल्या. तर म्हाका दिसता आनीक एक धाकटोसो क्लिप पळोवया आनी मुखार या.
आमच्या ऑडियन्सांक एक वेगळी खुशालकाय आसा. जितले आम्ही क्लिप्स दाखवतात तितले ते खुशाल. जितले जायते जण म्हाका जेव्हा पर्सनली मेवतात त्यांना ते म्हणतात अरे हे पावटी तुझी कांतारां बरी असल्या. कांतारां हांव खंय म्हणटा, आमचे कलाकार म्हणतात, तरी पण म्हाका म्हणतात ते की तुझी कांतारां बरी असली. जेवाशी कांतारां हांव घेतलो, पूण ओवरऑल हो तियात्र जो मांडून हाडलो, कारण म्हाका दिसता हांव आनी तूं पयलेच पावटी ह्या तियात्रांतल्यान आमची भेट जाल्या. जायतीं वर्सां पालकाची सेवा केला तरी आसतना आयज आमी भेटल्यात. म्हणटकच ह्या तियात्राचो वेगवेगळे रंग आसात ताचेर थोडो भोव उजवाड घालपाचो तुवें प्रयत्न केलो जाल्यार आमचे जे नवे कलाकार आसात तांकां खूब बरें दिसतलें. तियात्राची स्टोरी एकदम बरी, एक वेगळेच तरेची आनी ताका ट्विस्ट अशे जायतेच आसात. आनी पळयत जाल्यार पळयता पळयता ती आनीक पळोवची अरे फुडें कितें फुडें कितें हे भाशेन दिसता. आनीक खेदूर हांवें सांगलां ते भाशेन नवे कलाकार जायतेच आसात आनी सगळ्यांनी आपली भुमिका बरे तरेन केल्या. आमचो वॅलेन्सो बाबा आहा, एक नवी एटवेज तरी तो भुमिका करता. लोकांनी पयल्यार बरें जातलें हांव सांगून तें तितलें म्हज्यान एक्सप्लेन करूंक जावचें ना, पूण म्हाका ताजो रोल लायक जाला आनी तो वेगळेच तरेचो रोल करता. म्हणटकच मुजरत सगळ्यांनी पळोवंक येवचें. दुसरे कलाकार आसात आमचे, शर्मिला चडशें कॉमेडी करतालें पयलें, पूण हे पाटी ताणें डिसंट रोल केला. आनी जिकोक हांव पयले पाटी भेटलां, पूण ताणेंय बरो केला रोल. आनी दुसरें शेरोन आसा, तेवूय रोल आपलो बरो करता. आनी कॉमेडी बरी जाल्या. नवे कलाकार सगळे नाचल्यात ते एक दोन तियात्रांनी, पूण बरी केल्या ताणें. म्हाका पयलेच पाट भेटल्यात आनी कांतारांय बरी गेल्यात हे हांवें उदरूय सांगलां. पळय ज्यो कांतारां बरी गेल्यात म्हटल्या उपरांत हांवें ऑडियन्सांक सांगलां म्हणटच तुजे कांतार ना एक कांत म्हणून दाखयता. ओके ओके. गो राबो आमचो मोगाचो ओडी लाव गो राब्याचो मोगान जी येता. गोर काणी काळजाची दू आपूर बायेची सुख संतोश भोगता. जाय तें दिलां देवान कांयच उणें ना जिवितान सुखान जी येता. आमी जेन्ना पालकाचेर न्हेसूंक वेता तेन्ना आमी आमची सगळी तयारी एक एक स्टेप तयारी केल्या उपरांत आमी पालकाचेर वेता. तेन्ना आमकां जायतें सोंपेपण येता आनी ते सगळे डायलॉग रिकलेक्ट जातात. पूण अशी जेन्ना भासाभास करता तेन्ना तें येवप खूब अवघड. तरी आसतना ज्यो खरेंच तुमचो जो वावर आसा, कारण तूं सुरवातेक एक बरो एक पॉझिटिव्ह मनाचो मनीस आनीक तुजे घरकान्नी उदेशी आख्खोच तुजो घराबो काबार जाता हे ह्या तियात्रांतल्यान दिश्टी पडटा. आमच्या ऑडियन्सांनी येवन तो तियात्र पळोवचो खरेंच. ज्यो ह्या तियात्रांत तुजो जो कॅरेक्टर आसा तो जिवाचोच आसा, तुज्याच नांवान. म्हजो कॅरेक्टर म्हज्याच नांवान आसा आनीक शर्मिला तुजोय. म्हणटकच एक शाय ना कांय ना ह्या मनशान तुका जायतो सतायलो. म्हाका दिसता आमी ताच्या लक्षान तुका आनीक मातसो सतावपाचो प्रयत्न करतात. कितें म्हणलेलें रे जो जो मजा म्हाका तूंच मजा सुखा. अरे भूक लागली आसतली ना तेजो कर अरे घे. सो असले जायते इन्सिडेंट ह्या तियात्रांतल्यान ऑडियन्सांक खुशाल करतात, ऑडियन्सांचेर बोडी मारतात आनी ऑडियन्सांक भिरांत हाडटात आनी ऑडियन्सांक रडयतात. तर सगळी एक पॅकेज कशी ह्या तियात्रांतल्यान लोकां मुखार वेता आनीक पळयतलो उमेदीन पळयता. सगळे तरेचे ऑडियन्स बसून आसतात आनी सगळे ऑडियन्सांक सगळे तरेच्यो ज्यो वस्तू जाय त्यो ह्या तियात्रांतल्यान तुमच्या मुखार येतात. म्हणटच जी एल सी प्रोडक्शनाचे तेगूय खांबे हांकां हांव काळजाचे खोलायकतान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. ताणें ह्या वर्साकूय तांचे बरोबर म्हाका संदी दिली आनी हो तियात्र आमी मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका चड टायम दिवंक मेळोंक ना, तरी आसतना प्रयत्न केलो
आणि लोक म्हणतात ते भाषेन तियात्र बरं केला. तुमका तेगांकूय देव बरें करूं. तुकाय चड देव बरें करूं. तेच भाषेन ज्यो तुका तुम्ही मोलादीक वेळ म्हाका दिलो आणि कार्यावळ मुखार व्हरपाक एक संदी फावो केली. देव बरें करूं. तुझे उद्देशी कार्यावळ झाली पहिले सुवातेर. तुकाय देव बरें करूं. शर्मिला तुकाय देव बरें करूं. तुकाय चड देव बरें. तू घरकान म्हजी तियात्रान जनार्दन सिको म्हजो पूत तियात्रांतलो आनीक शायना काय ना खरेंच तूं आशिल्लो म्हण सगळें जालां तें. तर अशीच उमेद हीच उमेद आमी सदांच मुखार व्हरची. आमी आमचे तियात्रीसपण हेच पद्दतीन राखचें. तर प्रुडंट मिडियाच्या नांवान परत एक पावट सगळ्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आसतना खरीदपणी तुकाय देव बरें करूं. कारण एक वेगळे तरेचो कलाकार जाच्या आंगात वेगळे गूण आसात आनीक खेरीतपणी तो कितें तरी वेगळें दिवपाचो प्रयत्न करता. हांवें म्हज्या अनुभवांतल्यान ताका लागींच्यान पळयलां आनी ताच्या भितर जें कितें आसा ताका जाय तशी चालना दिली, जाय तसो ताचो आकार बदल्लो जाल्यार ताच्या लक्षांत आमच्यांनी जायतें घेवं येता. तुम्ही थोडो वेळ म्हज्या बरोबर रावले, ही कार्यावळ पळयली, त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आदिवस.